the Lord. Praise the Lord. Argan tu ka somia Jesus. Oglap tu ka somia Jesus. Stuti tu ka somia Jesus. Naman tu ka somia Jesus. Namaskar tu ka somia Jesus. Bohmagalano. Aiso makai ki retire tisri retire zauna sa. First retire chevishen maka deva vishen kali zale. Second retire second time ar maka deun sara vishen kali zale. Ani ii retire tisri retire maka au konu maka su kite ami kari jemale. Am cuvânt mon măcar sarcină sau ritin anga devați servicani are tiri măcar măcar călizăle. Am cuvânt mon. Ia măcar mulți gărgeți așelă. Iți le vărsa măcar te călănatle. Am cuvânt mon. Tise, ii gusăt gazal măcar father bapa jeri măcar pantram măcar călit care măcar călizăle a cătir. Ani e sata cătir măcar e devan măcar i ward da con măcar ritiri apunatle a cătir. Ani iți le sata ce gut măcar ugura pe zălegi. Maka avem te sopranandi chintu na maka itle purasat deo kalit kartolo ani maka anikille aniki sikonga sa aniki aikonga sa mulle ek tanbuko avem geunai lo zaleri maka muje garje katirni muje atmecha bachave katir munai lo maka zaleri mustu halu zalao mustu maka bol melle mustu maka deir dale magin father jeri maka ek itle sikonin sangon atle te ka sat sangle musu atmo deva ki zai den den sare ki zai ये एक सत मका बारी एक कल जग रोम ले किते अमला राम कते सबार संसार जे लोकांग ते कळीत असना किते अमला आम चत्मेच विषय कोणा किते कळीत झाले आज ते कळी झाले देव सारी राखण असा झाले देवा कामी देऊ कसा म्हणून ये सत सकडे ने ये म्हणून घेजे किते अमला रामसो आत्म असा किते अमला रामची कूड मते घेता आमसो आत्म कैन तावणे लोक कैन वसुंग असा त्या जागे वसुंग असा म्हणून ते सत मका कळीत केले तशंत anga da upadesa je vishayant maka kalit kartana maka don ratire inta khela dal maka title maka tache parivartan maka podo na zalari yaputi ratire karta te da upadesa che sarke de nove taka gaman dile muji bhale ki bari natli ek do ek hafte taun zalari on tya da upadesa samon riti nove gaman dile ani te sarke riti nove aikale tisha astana maka te upadesa che kai de sarke kalit kele ave kite kari je ani kite karno jo kase rawa je kase rawu no jo mulle sarke riti maka te kalit kele ka tira on deva argan dita तशेंच आनी एक विषय काल इंगित गे म्हणार हांव एक पिडेंत पडलो तेदाळा म्हाका कोणी नातले ती साक्ष हांवें दिल्या जाल्यार काल राती म्हाका ते पवित्र आत्मान कळीत केले ते साक्ष तुवें सारके रितीन दिवं नाय म्हणून वय कित्याक म्हणल्यार आस्पत्रीन असले पयशे परत खर्च करून हांव एक आश्रमांत आसलो तेदाळा हांव मस्त खंतीन आसलो कित्याक म्हणल्यार खंत म्हणल्यार कांय न्ही हांव म्हजे कंप्लीट म्हजे जिवाचे बॉल पुरो विरून गेल्ले म्हाका उबें रावंक जायनाटले म्हजे आतां बोटांत काय करूंक म्हाका जायनाटले हांव सकाळीं म्हाका सोडलो वो आनी एक्सपायरेट वो आनी खंयचे उपकारांक ना वो एक कोयर म्हूण चिंत जाल्यार म्हाका देर आसलें कित्याक म्हळ्यार हांवें भलायकेन बरें आसतना देवाक महिमा दिल्या हरगा दिल्या तो म्हजी खालसा वळखता म्हजी बायले रूप न्ही तो भितरलें रूप पळयता म्हाका खंडीत उबें करता म्हूण देर आसलें जाल्यार हांगा एक सेवा दिवस सेवाक थंय आयलो म्हजे सांगात हांव मेळ्ळो उलयलो म्हाका ताणें पयशे हाडून दिले पयशे दिताना म्हाका पयशे म्हाका गरज आसली जाल्यार म्हाका एक आत्म्यान म्हाका मोती गेले तुका पयशांचे न्ही तुका मागण्याची गरज आसा पुता म्हूण देखून हांवें तक्षेन म्हाका मोतीक आयलें हे पयशे भावा कोणाक म्हज्या की चड गरज आसात म्हळें तांकां दिया म्हळें म्हाका गरज आसली जाल्यार म्हजे मोतीक ते आयले मनीस मनीस कोणाक पयशे येतना कोणी नाका म्हणना जाल्यार पवित्र आत्म्यान म्हाका कळीत केलें तुज्या की आनी कोण कश्टर आसात कोण गरजांत आसात ते तांकां पळत कर म्हणून तशेंच हांवें ताका भावाक सांगलें ताका बेजार जाल्यार गोत्त ना मागीर ताणें ताका सांगलें न्हू ताणें तशेंच केलें मागीर त्या दीस संजेर चार वरां जातना म्हज्या बॉडींत पुरो परिवर्तन इल्लें इल्लेंशें आयलें पळय हांवें नवेना करूं ना वाती पेटूं ना उपास करूं ना कितेंच करूं ना जाल्यार ते उतार देवान म्हाका पवित्र आत्म्यान गल्ले वरवीं कित्याक आमी सांगता मस्त आमी बरेपण करीजे बसतो मस्त आमी तें करूंक पळयजे हें करूंक पळयजे म्हूण जाल्यार देव आमचे भितर कितें काम करूंक शकता म्हणलें म्हाका तें देवान कळीत करून दिलें आनी तें एक उतार सांगिल्ले वरवीं आनी तो एक त्याग म्हाका करून देवान कृपा दिल्ले वरवीं म्हजें पुरो परिवर्तन जालें म्हजें इल्लें इल्लें म्हणटना एक 10-15 दिसा भितर हांव कंप्लीट उबो जालो ह्या वर्सा हांव यात्र टायमार तेत्त पिडेंत आसलो तशें जाल्यार इल्लें इल्लें परिवर्तन जावन इम्प्रुवमेंट जालो आनी म्हाका तें देवान ती कृपा देव म्हळ्यार आमकां कालें गरजेचें कालें कितें जाय तें पुरो दिवंक अशें ना जाल्यार हें आमकां दिवंक आशेलां जाल्यार वेळाचो अभाव आसले वरी म्हाका ही साक्ष पयलीं दिवंक जाली ना जाल्यार तो हाडुल्लो भाऊ म्हज्या की कश्टार आसलो म्हज्या की चड पिडेंत आसलो
ते हांव जाणा आसलो म्हाका कळीत नासलें जाल्यार म्हाका तें मागीर कळीत केलें तो भाव म्हज्या की सगळें कश्टान आसा म्हज्या कडल्या पिडेंत आसा म्हणून तेसरें देखून ताणें म्हाकाय राखलें देवान त्या भावाचो आत्मय राखलो म्हाकाय राखलो आनी हे सर सदां म्हाका ह्या घडये उबड्या करून त्या देवाच्या पवित्रतान कृपा दिल्ल्या खातीर आनी एक अवकाश म्हाका फावो करून दिल्ल्या खातीर रेतीर करून म्हाका बरो अवकाश करून दिल्ल्या खातीर आनी सर सदां म्हाका देवान हांव पवित्र आत्म्यान उगडा पळय करून आनीक म्हाका हाडलो करून आनीक म्हाका कृपेन धैर्यान भरून दिल्ल्या खातीर हांव दिने देवा कळजान हांव तुका आर्गां दिता अर्गां तुका सोम्या जेजो उगडाप तुका सोम्या स्तुती तुका सोम्या महिमा तुका सोम्या Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord.